हें आसा पळय न्ही एक लाटो खूब येताल्यो आनी ताची जनरल पब्लिकाकय म्हणजे कॅप्टन ऑफ फोर्सान आनी आमच्या डिपार्टमेंटाकय सांगिल्लें की आयज आमकां सांबाळून चलोवपाक जाय. म्हणटकच त्यो वेव्ज येताल्यो आनी त्या वेव्जाचे जेन्ना पळय नियरींग पॉयंट येता तेन्ना ती तें डायरेक्शन चुकलें. एक एक वेळार ते घसरता पूण तो थीं जाल्ले कारणान ती हातून भितर गेली. एक सायडीन ती हाका रॅम्पाक लागली आनी दुसरे सायडीन आनी ती परत उदक कमी आशिल्ल्या कारणान ती परत येनात. आतां ती येतली जर जाय जाल्यार उदक भरपा जाय आनी मागीर ती काडपाक मेळटा. ताका कितेंय केल्यार मेळना. सो दीस इज हाव पॅसेंजराक देंवपाकय मेळना, चडपाकय मेळना कारण इट वॉज नॉट प्रॉपरली हें केलें नाशिल्लें, एंकर केलें नाशिल्लें. सो वी गॉट इमिडिएटली अनदर फेरीज आनी त्या हातूंतले सगळे पॅसेंजर्स आसा ते शिफ्ट केले. कळ्ळें. शिफ्ट करता आसतना थोड्या बायलांक बी ते वयर चडून वचचें पडटालें बट वी मॅनेज. थोडी व्हेकल्स आशिल्ली ती उरली. स्कुटर्स आशिल्ल्यो, मोटरसायकल आशिल्ल्यो त्यो काडपाक मेळना. पण दीस इन्सिडंट हॅड हॅपन्ड अरावंड 6:30 आनीक तेजे नंतर 9 सुमार ती हाय टायड जाली आनी ताजे नंतर ती बोट काडली आनी मागीर ती परत सारकी धोक्याक लावन तातूंतली हें काडलें व्हेकल्स पार्क आसा ती. ऑलरेडी वॉर्निंग दिल्ली आसतनाय फेरी ना एक तर बंद करची पडटली. वॉर्निंग म्हळ्यार तशी नाशिल्ली, ती डेविएट जातली म्हणून. कळ्ळें न्ही. सो ती जेन्ना येता तेन्ना केन्ना केन्ना हो इन्सिडंट जाता. नाजाल्यार वॉर्निंग दिली म्हणून आमी जर दिसभर बंद दवरली जाल्यार पॅसेंजराचे हाल जाता न्ही. सो वॉर्निंग इन अ सेन्स इट इज येलो अलर्ट बी कशें आसा. इट इज नॉट दॅट यू हॅव टू टोटली स्टॉप. They had warned saying that this kind of things are expected, so you be prepared with that. So we were prepared with additional ferries. Within 5 minutes the additional ferry came and सगळे patient passenger असते गेले. So this kind of situations is always, it is not once in a while किंवा once in a year अशें न्ही. कळ्ळें. but 25% of the days during this हें अशें जावपाक शकता पावसाक. सर ते पोरो फेरी चोडण टू हे हाडपाचें आसलें ते पावल आसा. That we have issued mobilizing funds also and the constructions has begun. आमी तांकां ऑर्डर दिली, वर्क ऑर्डर दिली. तांकां पयलीं कशें आसा ते मोबिलायझींग फंड्स म्हणून दितात तेय रिलीज केल्ले आसा सरकारान. आनीक म्हाका दिसता की वी आर एक्सपेक्टींग इन अनदर 6 months टायम दीस फेरीज वील कम. आणि सर तुमी एक इन्स्पेक्शनूय केल्लें मागीर 1 year तुमची सारमानस ते आमोणास तुमी वचपाक ताचें कितें जालां ब्रिज न्ही, ब्रिज म्हणटा. इन्स्पेक्ट केलें. आमी इन्स्पेक्शन केल्लें. वी वर जस्ट म्हणजे तातूंतल्यान दुसरो वेग कितें आसा कारण एक हें आसा पळय न्ही तांची डिमांड आसा की आमकां थंयच्यान व्हरपाक जाय आनी ती बोट मदल्यान काडप खूब ट्रिकी आसा. ताका हें मेळना, राफ्ट मेळना थंय आनी ती लागपाची शक्यता आसा. म्हणून आमी पळयताले की इट इज नॉट आवर. PWD कडेन आमी हें दिल्लें आसा आनी MLA ऑफ मिस्टर प्रेमेंद्र शेट आमकां ते स्पेसिफीक तोच मार्ग घेवन वता आनी केन्ना केन्ना कितें जाता सुकती आसली जर जाय जाल्यार ते ब्लॉक जाता. सो ब्रिज वॉज अ सोल्युशन बट इट इज व्हेरी हेवी कॉस्टींग हें जाता. कळ्ळें. सो गव्हर्मेंट वील टेक इनिशिएटीव. PWD वील एनालायज whether it is affordable, whether it is really required. काय अशें म्हणून. So, any update on solar port? No, solar, we are inviting tenders to operate it. कळ्ळें. कशें आमकां it is for now revenue generation because we tried putting it for fish passengers. पॅसेंजर्स आमी 3 म्हयने चलयले तेन्ना तातूंत भितर पॅसेंजरूय कोण येना. आमी एमटी ट्रिप्स मारून पळयले बिकॉज तातूंत भितर व्हेकल्स वचना. 4 व्हिलर 2 व्हिलर वचपाची येना. ती फक्त पॅसेंजर आसा. सो इट कूड बी बेस्ट यूज्ड फॉर टुरिजम पर्पज. सो वी वील सी दॅट ते मेंटेनन्स सारकें वचपाक जाय आनी ते करपा खातीर आमी टेंडर इनवायट करतले आनी ती कोणाक तरी रेवेन्यू जनरेशन बेजिसाचेर दितले. हुएवर इज पुटिंग हायेस्ट रेवेन्यू we will give it to them who will maintain it. He will run for tourism activities and then he will pay. So as a government we cannot do such kind of business because it is not viable with the salaries of all staff and my maintenance. We have decided this thing to invite a tender. So, but when it was not viable, then why the government has No, that purchased? I was not a minister then.
When I came, that boat had come, solar ferries म्हणून आशिल्ली. And I don't want to comment on anything since I have taken over as a ministry. I should see, it is my responsibility now how to get the best revenue out of it to put in use. So what is the cost of that solar? It was around 4 crores. 4 crores. जेन्ना आतां ते टुरिजम पर्पज खातीर यूज करतले तेन्ना तुमच्या अंडर चलतली ती काय टुरिजम डिपार्टमेंट ना आम्ही कितें करतले आमचीच बोट इट इज आवर एसेट डिपार्टमेंट सोशल रिवर नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट सो वी वील टेंडर इट द रेवेन्यू वील कम टू दी कन्सर्न डिपार्टमेंट आणि टुरिजमाक इट इज नॉट कनेक्टेड विथ हांवें पळयतालें की इफ वी हॅव टू हँड ओवर टू टुरिजम ऑर वॉट वी हॅव टू डू इट दॅट मोडस ऑपरेंडी वील बी डिसायडेड बाय आवर myself and chief minister. So right now it is in working condition, that boat is? No, some minor repairs are required because since it was not used for a long period, I think some wirings are हें जाल्ले आसा डॅमेज जाल्ले आसा आनी तातूंत भितर ताजी ते हातूंतल्यान करताली सोलर ताजे चार्जींगूय आमकां पळोवपाक जाय बॅटरीज आर ओके ऑर नॉट. Last time we heard about that mouse has been eaten Right. everything. That issue has been solved. No, that was solved then. But now again, since it is idle, we have to verify. And ते व्हेरीफाय करता आसतना कोणाच्यानी आयज वचून हांवें इन्स्पेक्शन करून जायना न्ही वी नीड स्पेशलायज पीपल बिकॉज विथ दीस बोट हू हॅज बिल्ट इट हॅज नॉट सपोर्टेड इन मेंटेनिंग इट and we asked him to get it but the support is not there.